ह्या स्पर्धेचे वरयणाऱ्याची परिचय करून दिवंक हांव खुशी वाटतां. एडॉल्फस कुटिन्नव लगभग 50 वर्सां तावन कोंकणी रंगमंचेचो वावर करून आसो. आवितास एडॉल्फस कुटिन्नव कोंकणी हास्य संवसारांत डोल्ला मंगलूर म्हळ्या नांवांतच लोकामोगाळ. डोल्लाक भुरगेपणांतावनच तमिळ फिल्मांनी सर्कस म्हळ्यार भारी. 10 वर्सांचे प्रायर श्री गिरिजा काळोखाच्या पाटल्यान नाटकांत ताका मोन्याचो पात्र मेळ्ळो. उपरांत जनाब इब्राहिमाच्या खलजुगाद मदिमाल तुळू नाटकांत तो हास्य नट जालो. 15 वर्सांचे प्रायेर पयले पावटी अनभवर्त्याचे परतवणे नाटक बरयले. शंबरव्या विल्फी नायट कार्यावळीतावन डोल्लान आरंभ केल्ले डोल फेलचल ते हास्यघरांचे पोकाणाचे कार्ये प्रेक्षकांक खूब आवडल्या. ताणें कोंकणी कन्नडा तशेंच तुळू फिल्मांत अभिनय केला. कोंकणींतल्या उत्तम नाटक निर्देशका पैकी डोल्लाय एकलो. सबार सामाजीक नाटका शिवाय हेर धार्मीक नाटक ताणें दिग्दर्शिल्यात. मंगलोर आनी उडपी जिल्ल्याच्या विविध फिरगजी शिवाय मैसूर, बेंगलोर, मुंबय, अबुधाबी, मस्कत, बॅरिन, कतार आनी कुवेटांत पोकणां सादर केल्ल्या डोल्लाक विविध संघ संस्थेतावन मान सन्मान आनी बिरुदां फावो जाल्यात. कोंकणी रंगमंचेक डोल्लान दिल्ली देणगी वळख दिवंक ताका कर्नाटक कोंकणी साहित्य अकादमीन प्रशस्ती दिवन मान केला. MCC बँकाचो माजी निर्देशक जावन आसो डोल्ला पतीन वॅलेंटीन आनी पूत कॅनल आनी डॅनला संगी कंकनाडी पॉम्पवेल लक्सर वस्ती करून आसा. दुसरे जावन आसात ऑल्विन सी वेगस पेर्मानोर आसले आतां राणीपुरांत वस्ती करून आसात. सुमार 25 वयर नाटकांनी प्रधान कलाकार जावन नटन केला. बलेतली पाले सीझन 1 आनी सीझन 6 हातून दुसरें स्थान आपणायल्या. 50 वयर पोकणां प्रदर्शनां केल्यांत देशांत तशेंच विदेशांत. कॉमेडी कोरोज पोकणांची CD भायर हाडला. त्रिमूर्ख टेलिफिल्मांत प्रधान कलाकार जावन नटन केलां. तुळू फिल्मांत नटन केलां. तशेंच सबार पोकणां स्पर्ध्यांनी वरयणर जावन तांणी अणभोग जोडला. डॉल्फी सल्डान्ना वॅलेन्सिया मंगलोर हांगा वस्ती करून आसात. ते निवृत्त बँक ऑफिसर जावन आसात. 100 वर नाटकांनी पात्र केला. तशेंच 20 नाटकांचे दिग्दर्शन केलात. 2 फावटी बेस्ट ॲक्टर प्रशस्ती तांकां लाभला. नाटक भाशण नाटकुलो हास्य नाटक स्पर्ध्यांक वरयणर ते जाल्यात. मगर शुनो देवबरी सांज तुमकां हांव मागता. आयचे हे समादर कार्य आरंभ करचे पुढें वरयणाऱ्यांच्या तशेंच स्पर्धिकांच्या गमनाक जेराल रुली आनी रेग्रो हांव वाचून सांगतालो. हो स्पर्धो उडुपी DSS हंतार चलतलो. एक फिरगजी तावन एका पंगडाक मात्र अवकाश. एका पंगडांत दुसऱ्या फिरगजगारान भाग घेवंक अवकाश ना. एका पंगडांत कनिश्ट 3 आनी गरिश्ठ 5 जाणांक मात्र मंचेर प्रदर्शन करूंक अवकाश आसा. पोकणां स्पर्ध्यांत प्रायेची गड आसची ना, पूण पंगडांत एक युवा नट वा नटी 16 ते 30 वर्सां पर्यंत आसचें कड्डायेचें. प्रदर्शनाक 15 मिनटां म्हणजे 13 आनी 2 मिनटां 13+3 मिनटांभर अवकाश मेळटलो. प्रदर्शनांत कसलेंच राजकीय प्रेरीत वा धर्मविरोध उलोवणें, द्वंद्वार्थ, अश्लील उलोवणें, निंदा, हलकन उलोवचें ह्या उलोवण्याक अवकाश आसचो ना. प्रदर्शन फकत हास्य प्रेरीत आसो न्हू. हास्य नटन प्रदर्शन करचे रीत विशिश्टता आनी नेसण तशेंच भाशेक म्हत्व आसतलें. वेदीर उजो उदक मनजाती स्फोटक वस्तू वापरचें आडवरलां.
प्रदर्शनाक संबंधित संगीत संयोजन नेसाण आनी वेदवैले मांडावळ बाग्यांच्या पंगडांनीच करची. संघटकाचे निर्णय अंतिम जावन असून रुली रेग्रो खंयच्या वेळार बदलूंची पदवी संघटकांक आसतली. इनामां ह्या परी आसात. तिसरें इनाम रुपय 5,000 तशेंच शाश्वत फलक. दुसरें इनाम रुपय 10,000 तशेंच शाश्वत फलक. आनी पयलें इनाम रुपय 15,000 आनी शाश्वत फलक. मुगच्छनू हास्यांचो फुगेट्यो सीजन 2 हाचे महापोषक जावन आसात. मानेस्त लिनफर्ट क्वाड्रस आनी कुटाम तशेंच इतर पोषक जावन आसात. ग्लेनिशिया ग्रूप ऑफ कन्सर्न्स, टिंटन होमस्टे अँड वॉटर पार्क, मांडवी बिल्डर्स अँड डेव्हलपर्स, सायमन अँड प्रसिला मचादो बॅरन. दायकन समेस्तांनी ताळयांच्या आवाजान आमकां आर्थिक रितीन कुमो केल्ल्याक समेस्तांक देव बरें करूं. मुगच्छनो आनी दोनूच मिनटांनी आयचें सांस्कृतीक कार्य आमी सुरू करतले. हांव देखून हांव विनंती करता सर्व पंगडाच्यांनी आनी समेस्तांनी तयार रावचें. हांगासर हजर आसलेल्या समेस्तांनी मुखासन जाता तितले हांगासर आमी मांडून दवरिल्ले बसका स्विकार करीचे म्हणून विनंती करता. देवबरी सांज देव तुमकां समेस्तांक. हास्यांचो फुगेट्यो सीजन 2 आयला आमी कालमाडी हास्याक दोन घडी ह्या कार्यक्रमाक आयलेल्या तुमकां समेस्तांक हांव रोशन सिक्वेरा आनी हांव रोजालिया कार्डोजा बऱ्यांतलो बरो येवकार मागता. मुगच्छनो पयल्या सुवातेर तुमकां समेस्तांक आयच्या दिसा पास्का फेस्तांचे रास रास उल्लास. गेल्या त्या वर्सा ICYM कालमाडीन हास्यांचो फुगेट्यो म्हणलें अपुरबायेचे कार्यक्रम डिएसएस हंतार मांडून हाडिल्ले आनी आयच्या वर्साय दुसरें सीझन ते हांगासर चलयते आसात. पयल्यान पयले ICYM कालमाडी घटकाक आमी अभिनंदन पटयता. मुगच्छनो आमची मायभास कोंकणी ही भास जिवाळ दवरूंच्या उद्देशान आज हांगासर आमी हे कार्य मांडून हाडते आसा. तुमकां समेस्तांक उडास आसा जाल्यार आदल्या वर्सा आमी एप्रिलाच्या 1 तारखेर हें कार्य केल्लें आनी तुमकां इल्लें उडास आसा जाल्यार आमीच MC आसल्या आनी त्या दीस आमी समेस्तांनी तुमकां एक एप्रील फूल केल्लें आनी तें जावन आसा आमी डोल्ला येता म्हूण सांगिल्लें. पूण त्या दीस तुमी बेजार पावल्यात जाल्यार आज बेजार पावनाकात. कित्याक म्हणल्यार हांगासर आसात डोल्ला मानेस्त एडॉल्फस कुटिन्नो वरयणार जावन तशेंच तांच्या सांगाता सांगात दिवन आसात आनी दोग जाण वरयणार मानेस्त डॉल्फी सल्डाना आनी तशेंच मानेस्त ऑल्विन सी वेगस. तांकां आनी तशेंच कालमाडी घटकाक तुमी दोग समेस्तांनी दोन थाळयांचो आवाज दिचे म्हणून विनंती करता. आतां दनपारां इल्लें दुकरामास सांगाता इडल्यो केल्यार अशेंच जावचें ते ताळयो मारले पावनात. ताणें मारतना आमी मारिना, आमी मारतना आनी एकलो मारिना. देखून ल्हानशा म्हणटार ताळयो कशें मारचें म्हणून एक कालमाडी आमी शिकया. विजील मारूंक कितल्या जाणांक येता? विजील ओके, विजील मारूंक येता. भोव मारूंक समेस्तांक कळीत आसा. देखून हांव 3, 2, 1 म्हणटा आसतना कोणाक विजील मारूंक आसा ताणें विजील मारचें, कोणाक ताळयो मारूंक आसा ताणें मारचें. ICYM कालमाडीक तशेंच ते वरयणारांक समेस्त स्पर्धकांक घट्ट ताळ्यान अभिनंदन पटोवन 3, 2, 1. Yes, that's the spirit. बहु बरे आता इल्ले हास्यांचे फुगेट्यो आयल्या बरी भोगता. वय ना जाल्यार सदारण एक स्टेज प्रोग्राम बरी दिसांनी आसलें. कितें आसूं दी मग आसून स्पर्धेक तयार जाते आसात आनी थोडे वेळ आमचे लागीं आसा. थोडे स्पॉट गेम आमी करता. पयलो स्पॉट गेम असो आसा, तुमकां समेस्तांक कळीत आसा लक्की पर्सन पयल्ले आयिल्ल्यांक पयलो अवकास दिवचे म्हणून सांगतात. थोडे जाण मागीर येता. देखून हो गेम तुमकां आमनांत दवरला. एक पावटी तुमच्या चेहऱ्याची इडा पळया. हास्यांचो फुगेट्यो सीझन 2 बरयली चीट कोणाच्या चेहऱ्या पोंदा आसा तांकां एक अपुरबायेचें इनाम आसतलें. उरुल्ले चिटी आसात पूण हास्यांचो फुगेट्यो सीझन 2 ही चीट कोणाच्या चेहऱ्या पोंदा आसा तांकां एक इनाम आसतलें. वचून आसा पयलो गेम. थंयसर फादर आल्बन कुशिलें चेर पळय तें आसात. मुगच्छन कुशिलें मात न्ही तुमचें चेर उखलून पळयचें म्हणून विनंती करते आसा. मुगच्छनो दोन तीन चिटी आसात. एकान मात्र हास्यांचो फुगेट्यो सीझन 2 म्हूण बरयलां. कोणाची चेहरा वाऱ्यार दिसतें नांत. रोशन हें कालेंक इल्लें गडीबिडी दिसता आसा मू. वय न्ही इल्लें गडीबिडी दिसता. डिओन चिटी दवरूं नाय गे तुवें. डिओन डिओन ती शीन पळय त्या. ताणें ओनिलाक सांगिल्लें आनी ओनिलान मेलविनाक सांगिल्लें.
चीटी काल माड़ी आई सामें काले साहेबा तुम्हें दौरूंग ना बेस्टे तरी तुम्हें चार नहीं हमें का करूँ ना हमें अशन संगों गुत ना बेस्टे तरी ना सत्य सत्य गेम असलो ताने चीटी दौरू ना वही तुमका या विषयान काल सरूंग असल्यार तुम्ही थंय सर डियोन ओनील आणि प्रेसिडेंट मेलविना की सारचे वही तांकाय सारचे आमचे काय सुकना ने वही आम्ही गेम केला ओके मगचनो आमचे हे आईचे संजयचे सांस्कृतिक कार्य मुखार सरते असाव आणि आईचे ह्या कार्याक पहिलो सुरुवात मागूंक मुखार येते असात कोडियाळचे फमाद ना सोबाणतावन अपुरबायची दोग जण हांगासर मुखार येते असात डेलिशा तशेंच वायलिनी एक अपुरबायचे डुएट डान्स लावणी सोमे दायकन ताळयांच्या आवाजान ना सोबाणतो तुम्ही दायकन तांकां हांगासर वेदीर स्वागत करचे हो शिस्ता आंग मुझे धग के हाव नेणा कुल कुल ता काळीस हिवा मोग के हाव नेणा थल्ली मना आणि हल्ली जीवाची कणकणा तुका पळेत तुका पळेत पळेत रंगतात डोळ्यांची बणा अपुरबायसो नास प्रदर्शन केल्या नास सवण पंगडाच्या डेलिशा आणि वेलेरी हांकां आम्ही अभिनंदन पटयता हसनसो पावस हांगा जाते ससा नासी जाते ससा हो संभ्रम संतोष असो असो मुखार वसोंकू तुमचे मुखार वेस्टर्न डान्स हाडण्यात आसात परतून नास सोबान तुमच्या ताळयांच्या आवाजान ह्या कलाकारांक मोगावसो येवकार मागया you back to the 70s you know what I mean disco that's right I'm ready to disco all right turn it up this beat is so damn tight this beat gonna keep me up all night right. this beat is so damn hot can't wait until the drop this beat is so damn tight yeah. this beat gonna keep me up all night this beat is so damn hot can't wait until the drop disco hide it disco mona fisher got Disco Jeri chidwa na saath disco Vengen khil
रंगाचे हे जीन्स करता हाल मुझा काळजाचे गच्छनो अपुर्बायचे डिस्को नास नासल्या नास सोबणाक तुम सोथाळ्यो सो शिवोर मोगाचनो